एक चर्चेचो विषय आशिल्लो. मुख्यमंत्र्यान स्वता मत मांडलें की ताका ज्या 5 वर्सां किंवा ताचे पेक्षा चड ज्या शेतकऱ्याक दुदाचो धंदो केला ताका वेटरनरी ऑफिसर किंवा डॉक्टर व्हरपाची गरज ना. नवे आसा तांच्या बाबतींत तो आसूं शकता. हे स्पश्टच सांगला की तातूंत जो भ्रश्टाचार जाता तो कमी करपा खातीर ही आमी हळू शब्दांत केल्ली कंप्लेन आशिल्ली ती जाहीरपणे तांणी मान्य केली. आनीकय एक म्हत्वाचो विशय आसा तो मुख्यमंत्र्याच्या स्वताच्याय लक्षांत आयलो, आमी तांच्या लक्षांत हाडून दिली की बँको आमकां नाडटा. हे पयशे दितना म्हणजे आमच्यो ज्यो गोंयांतल्यो बँको म्हणटात त्यो सुद्दां हे 90% गव्हर्मेंट सबसिडी दिता. म्हणजे रिस्क गव्हर्मेंटाक कितली, म्हणजे बँकेक रिस्क कितली 9,000 रुपयांची. तरी 9,000 रुपया खातीर 2 गव्हर्मेंट सर्वंट कितें शुअरिटी म्हणून जाय, त्या शिवाय डिपॉझीट जाय किंवा अशें फिक्स डिपॉझीट जाय. असल्यो ज्यो गोश्टी करताल्यो त्यो मुख्यमंत्र्यांनी डायरेक्ट एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन दिलां की हें खपोवन घेवं नाका, तुमी मेडिएट करा किंवा त्यो बँको अशी ब्लॅकलिस्ट करपाच्यो कितें करपाच्यो तें ताणें ठरोवपाच्यो. पण ना जाल्यार एकूच बँक खंयची तरी एनलिस्ट करा आनी तांचे कडेन डील करा, तांकां बिजनेस मेळना. त्यामुळे हें बी म्हणजे कौतुकास्पद सीएमा खातीर हांव आभार मानता त्या खातीर. ताणें आपले आपूण हें आमी म्हणटाले आमी दर वेळा, पण ताणें शेवटच्या क्षणी हो नाशिल्लो मुद्दो तो ताणें आपल्या तोंड उडून तो केलो. मुख्यमंत्र्याचे त्या खातीर आभार मानणे गरज. आनी एक म्हत्वाचो विशय आशिल्लो पशुपालन स्कीम. पशुपालन स्कीम म्हणजे वासरां वाडोवपा खातीर हो खूब म्हारग विशय आसा की एका ल्हान वासराची गाय करपा खातीर 1 लाख रुपया गोंयांत खर्च येता. नवी गाय 90,000 मेळटा, म्हणजे 90,000 सबसिडी गव्हर्मेंट दिता. आनी आमचें वासरू जर वाडयतलो 1 लाखा पेक्षा चड खर्च येता आजच्या खर्चाक. त्यामुळे ताचे खातीर लक्ष घालूंक सांगिल्लें. सरकारान ताचेर विचार करता म्हूण सांगलें मुख्यमंत्र्यांनी. पूण हाजें जें हे पशुपालन जी स्कीम आसा ताचेर सबसिडी जशी हाजी मेळनाशिल्ली दुदाचो सपोर्ट प्रायस, तशेंच ताजे पयशे वर्सांची वर्सां मेळना कांय वेळार. तेय बी मुख्यमंत्र्यांनी इन्स्ट्रक्शन दिलां की ते ताबडतोब दिवचे म्हणून. फक्त ताचे कडेन डेट फिक्स करूं ना, पण आशा करता आमी एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंट ताचेर काम करतली आनी सरकारा कडल्यान फंड वेळार मेळटा हाची काळजी घेतली आनी आमकां शेतकऱ्यांक जे वासरां आपले परीन वाडोवंक पळयता तांकां पयशे बेगीन मेळटा. वासरां खातीर पशुपालन स्कीम किंवा काफ रेअरिंग स्कीम. अजून एक म्हत्वाची गोष्ट आसा की सरकाराची इच्छा आसा की NDDB जी संस्था आसा तिणें गोवा डेरीच्या आरोग्य गेली 15-20 वर्सां सतत सीक इन्स्टिट्यूशन आसात आनी तें सीक इन्स्टिट्यूशन आशिल्ल्या कारणान शेतकरी सीक आसात. गोंयचो दुदाचो धंदो जो वायट परिस्थिती जाल्या तातूंत एक विशय हो आसा की गोवा डेरीचें वेवस्थापन. त्यामुळे फाटीं 2.5 वर्सां पयलीं गोवा डेरीच्या जी ही जाल्ली जनरल बॉडी तातूंत NDDB कडेन गोवा डेरीचें मॅनेजमेंट सोंपोवचो असो ठरावूय जाल्लो आसा. सरकार म्हाका दिसता त्या बाबतींत आतां चड सिरियस आसा आनी तांचे वाटाघाटी चालू आसा. त्यामुळे आशा करता की हेंय काम मार्गी लागतलें. आनी बारीक गोश्टी ज्यो मान्य केले तातूंत एक गोश्ट म्हणजे हेचे पशुपालनाची हांव जी स्कीम सांगता पळय ती स्कीम जर एप्लाय करतलो जाल्यार 500 रुपयाचो आमकां स्टॅम्प ड्युटी स्टॅम्प पेपराचेर तें एप्लिकेशन दिवचें पडटा. आनी तें 500 रुपयाचें एप्लिकेशन मागीर अदवोगादा कडेन व्हरून टायपींग कर आनी ताका हें कर तें कर हें करतकीर 1,500 रुपया ताची किंमत जाता. काही शेतकरी केवळ ते 1,500 रुपया एका वेळार
घालचें पडटा. ह्या खातीर ती स्कीम घेना. आमी सरकार कडेन हें लक्षांत हाडून दिलें की एका बऱ्या स्किमीचो उपयोग केवळ पयशे खर्च करचे पडटा अननेसेसरिली, ह्या खातीर घेतलो वचना, ती शेतकऱ्यांक परवडना. तर मुख्यमंत्र्यांनी ताबडतोब एनिमल हजबंड्रीच्या डायरेक्टरांक निर्देश दिला की ताणें हातूंत कितें करता तें म्हणजे तें ₹500 कशें कमी करपाक मेळटलें किंवा ना, हे दुसरे पद्दतीन जर एफिडेवीट घेवंक मेळटा जाल्यार ताजो विचार करचो अशें सांगलां. जे 12 पयलींची स्थिती आसा ताचे पेक्षा आज वायट स्थिती आसा. आनी भारतीय किसान संघ म्हणून आमी म्हणजे गोंयांतले कांय एक्सपर्ट, डेअरी एक्सपर्ट्स किंवा दूध धंद्यातले एक्सपर्ट्स, फार्मर्स आनी गव्हर्मेंटचे जे आदले अधिकारी आशिल्ले किंवा गोवा डेअरीचे जे आदले अधिकारी आशिल्ले तांची मदत घेवन आमी एक डॉक्युमेंट तयार करपाची प्रयत्नांत आसा. इतलेंच न्ही, हांव तुमकां सांगता की आमी 10-12 दिसां भितर आमकां ताचे खातीर अपॉयंटमेंट दी. आमी जो डॉक्युमेंट तयार केला तो आमी सरकाराक प्रेजेंट करूंक पळयता. हातून आमी कितें म्हणटा तें सबसिडी काय मागूना. आमी मागल्यात की ह्या गोंयांत दूद वेवस्थीत उत्पादन जावचें आनी गोंय दुधाक आत्मनिर्भर जावचें, हाचे खातीर आमी कितें करपाची गरज आसा तें तातूंत आमी बरयलां, ताज्यो मागण्यो आमी केल्या. हातूंत पयशांची उलाढाल चड जावची ना, पण सरकारची आनी दूध संस्थांची जबाबदारी वाडटली, तांकां चड काम करचें पडटलें. हाचे नंतर सगळ्यात व्हडलो विशय आसा तो सपोर्ट प्रायस. सपोर्ट प्रायस आमकां वेळार मेळना आनी ताच्या खातीर आमी मदीं खूब प्रयत्न केले. आनी आतां सपोर्ट प्रायस दर म्हयन्याक मेळचो हें सरकारान इन प्रिंसिपल मान्य केलां. इतलेंच न्ही की सरकारान ताची म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, शेतकरी, गोवा डेअरी आनी ताचे खातीर नेमलेली बँक हांची एकत्र मिटींग आपोवन सरकारान ताची मांडावळ केल्या. आनी येत्या 22 जून पासून सरकार ही डायरेक्ट ट्रान्सफर टू बेनिफिशरीज 22 मे पासून ही लागू जातली. मुख्यमंत्री ह्या सिस्टमेचें उद्घाटन गोवा डेअरीच्या कॅम्पसान 22 मेक करतले. ताणें स्वता जाहीर केलां हें. आनी तें जाल्या नंतर दर म्हयन्याच्या 20 तारखेक शेतकऱ्याच्या एकावंटांत त्या म्हयन्याचे म्हणजे एप्रिलाच्या मे म्हयन्याच्या 20 तारखेक पयशे शेतकऱ्याच्या खात्यान डायरेक्टली वतले. आनी तातूंत जी किचकटीची कामां आशिल्लीं आतां डिले जावपाची ते सगळ्यांचो जवळ जवळ ते काडून उडयल्या. आनी आमी सरकारचे आभारी आसा ह्या खातीर, कारण ताणें आमकां म्हणजे दूद शेतकऱ्यांक सुद्दां ह्या जे वाटाघाटी जाल्यो ह्या कामा खातीर तातूंत आमकां सहभागी करून घेतिल्ले. हाचे नंतरचे सगळ्यांत म्हत्वाचो विशय आसा तो म्हणजे कामधेनू स्कीम आशिल्ली पळय, जी गोंयच्या दूद उत्पादनांत सगळ्यांत म्हत्वाचो भाग आशिल्लो तो ह्या स्किमीचो आशिल्लो किंवा आसा. ती कांय कारणांक लागून जवळ जवळ 1.5 वर्स अक्षरशः बंद आशिल्ली किंवा अशी चडत रडत मरत चालू आशिल्ली. ती स्कीम आतां जून आमची खूब जोरदार मागणी आशिल्ली. जून म्हयन्याच्या 7 तारखेक पासून ही एक्टिवेट जातली. म्हणजे ऑलरेडी तिचे डॉक्युमेंट म्हणजे कितें आसा तें स्कीम हें आसा पळय, स्किमीचो फॉर्म्युलेशन आसा पळय तें ऑलरेडी जालां. पूण क्लायमेटचो कंडिशन इतलें वायट आसा की आतां गोंयांत भायल्याच प्रांतांतल्यान म्हणजे महाराष्ट्र कर्नाटकांतल्यान हाडून गोंयांत
गायो हाडप हें चुकीचें ठरतलें हें शेतकरी म्हणून आमकांय मान्य आसा. त्यामुळे ती 7 जुनाक म्हणजे पावस सुरू जाल्या नंतर वातावरण जाग्यार आयल्या नंतर ती सुरू करतले. आणि सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे हाजे पयलीं ताणें कितें केल्लें, ज्या शेतकऱ्यांनी हाजे पयलीं गायो घेतल्या 20 किंवा ताचे पेक्षा चड तांकां कामधेनू मेळची ना ही ती नवी स्कीम मध्ये हें केली, एमेंडमेंट केलो. तो एमेंडमेंट आतां काडून उडयला. आतां 20 पर्यंतच्यो गायो खंयच्याय शेतकऱ्याक जुनो नवो कितें आसूं तांकां मेळटल्यो घेवपाक. आनी पयले 10 गायां खातीर 90,000 रुपया, म्हणजे पयलीं 70 आशिल्ले ते 90,000 रुपया आतां मेळटले. आनी 90,000 रुपयांतले 90% सबसिडी आसतली. म्हणजे सरकार 90,000 रुपया गायचो रेट फिक्स केला आनी त्या 90,000चेर 90% सबसिडी आसतली. फुडली स्टेप आसा पळय उरलेले 10ची ती म्हाका नक्की खबर ना, कारण तें डिस्कशन जातना म्हाज्या कानार पडलेलें याद ना. बहुतेक ती 75 किंवा 80% आसतली सबसिडी. होपफुली सरकार आपल्या आश्वासनां पाळटलो आनी आमकां बरें जातलें. खरें सांगपाचें म्हणल्यार आमकां बऱ्योचश्यो सवलती एका बैठकीत मेळ्ळ्यो. खुबशे म्हणजे आमचे आनीक 25 मुद्दे आसात ते पेंडींग आसात, पण तरी सुद्दां जे मेजर आसात ते एका बैठकीत व्हडली मॅरेथॉन बैठक जाली तातूंत मेळ्ळे. ह्या खातीर आमी जे दूधकारांच्या वतीन आमी मुख्यमंत्र्याचे आभार मानतात.